शामळाईचे मागणे साई स्त्री शक्ती संभाजीनगर यांचा हो रमटामेळ परीक्षकांनी कृपया नोंद दिवशी रमटामेळ क्रमांक 2 साई स्त्री शक्ती संभाजीनगर तातूंत एक पावस सगळो महिलांचो सहभाग आशिल्लो हो पंगड त्या फाटल्या प्रेक्षकांक ब्लॉक करतात समजून घेवचे मातशे आणि ॲडजस्ट करून तुमच्या भितर शूटिंग करपाची आसल्यार करची. ह्या रोमटामेळान 3 जनरेशनां आसात. तीन पिळग्यांचो हो रोमटामेळ आसा हांगा. 5-6 वर्सांची भुरगीं धरून 60-70 वर्सांची म्हातारी अशी येता. असोयचो उत्साह आज गोंयभर गाजता. काल सावन सुरू जाल्लो हो शासकीय पावंड्या वयलो शिगमो आज मडगांव शारान भरता आणि सुंदर अशा वसंत मनाक जावपी ढोल ताशांचो आविष्कार आणि पदन्यास हांचो सुरेख संगम हे तांबडे मातयेन भरला. गोंयची माती तांबडी, गोंयच्या आबोल्याचो रंग तांबडो, गोंयच्या कुटुंबाचो गुलालाचो रंग. उत्साह भरून आयला. घोडयो, तोरणां, दोप, सत्र्यो सगळ्या उमेदी भरशी सगळ्या प्रेक्षकांनी ताळयो मारून या उत्साहान आनंदाने भरचो. सगळ्यांक या पंगड वरो हिलायले मुखार या. फाल्गुनातलो धुल्ल तापता आनी ढोल तासो घुमट कासाळ्याच्या गजरांत गोंयांत जाता शिगम्याक नेटान सुरवात. सगळे असं म्हणतात घुमता घुमच्या कटार घुम बले बै शाबयचो गाज.
शिगम्याची वाजपां, शिगम्याचे सगळे संगीत रुद्र स्वरूपाचे, नाचाक आसता नेट, वेग आनी आवेश. शिगमो हो कोंकणी समाजांतल्या मूळ भुंयपुतांचो उत्सव. कश्टकऱ्यांचो जमनीर बी पेरून नवनिर्मिती करतल्यांचो हो उत्सव. सैमा कडेन आपलें नातें दवरपी मनशाचो हो उत्सव. शिगमो म्हळ्यारच फाल्गुनोत्सव, वसंत ऋतूक दिल्लो हुनहुनीत आनी उर्बेभरीत असो येवकार. आनी ह्याच शिगम्याचें सुंदर अशें दर्शन आज मडगांव शारांत दामबाबाच्या ह्या पवित्र अशा स्थळांत आमकां पळोवंक मेळटा. गोंय सरकारान 15 मार्च ते 29 मार्च मेरेन गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत ह्या शिगमो परेडांचें आयोजन केलां. गोंयची ही लोककला जल्मली शेकड्यांनी वर्सां आदीं. गोंयची लोककला नाचतात गोंयच्या मांडांनी. गोंयची लोककला खेळटात घराच्या आंगणांनी. आनी गोंयची गिरेस्त लोककला विविध रंगी, विविध ढंगी. मागता ह्या पंगडा कडेन उपकार करून फुडें येवचें. हळू मुखार सरचें. शिगम्याच्या मेळांत जें जें कितें आसूंक जाय परंपरे प्रमाणे तें सगळें, त्या सगळ्याचो आस्पाव ह्या पंगडांत जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. निळे वस्त्र परिधान केल्ल्यो ह्यो महिला, माथ्याक गुलाबी फेटो, सत्र्यो, अब्दागीर, बलून्स अशें सगळें जें जें कितें रोमटा मेळांत आसूंक जाय ताचो आस्पाव ह्या पंगडांत आमकां जाल्लो दिश्टी पडटा. परतून एक पावट हें शिगम्याचें धोल आनी तासो वाजोवपाचें काम बायलो करतात. ही खूब खोशेची गजाल. पंगडान हळूहळू मुखार येवचें. या रमट मेळाच्या उपरांत येतले आता लोकनृत्य स्पर्धेतलो नंबर 11 जो पंगड एकता सेल्फ हेल्प ग्रुप मोले साऊथ लोकनृत्य स्पर्धेतलो परीक्षकांनी उपकार करून नोंद घेवची. लोकनृत्य स्पर्धेतलो नंबर 11 पंगड मुखार येता.